आयच्या दिसा खेळ भाशेन ती आमच्या भाव भयणां खातीर आमी मागूया. आपलो वाडदीस समोरुंकता Delosha Culasso, Ensley Mascarenhas, Fatima Silveira. बरी भलायकी खातीर मागूंक लायता. मारिया आगुस्ता फेर्नांडीस आनी कार्लोस फेर्नांडीस, तशेंच पीटर सिल्वेरा आनी ताचो कुटुंब. 3 वर्सां सोंपून गेल्या कायताना जुआंव बाराज मानोरा ताचे खातीर आमी मागुया. तशेंच एक वर्स आदी सोंपून गेल्ल्या जोकी सांतान बिबेलो आनी डॉरिस गोम्स हांचे खातीर आमी मागुया. बापा, तूं ओगुणीत जाणबाय, तूं एकलोच मोग. पवित्र आत्म्यान भरलोल्या भाग्यवान आगोस्तिना वरी आमचे ओतमे तुका ताणेल्यात. आमची काळसां तुका अंतरेकतात, कित्याक तुजीच सावन तुवें आमकां रचलें. आनी तुका भोगल्या शिवाय आमच्या काळसां थार ना. ही आमची तान आनी भूक वाडोवंक आनी बागोवंक धाड आमचेर भरती तुज्या मोगाच्या आत्म्याची. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. मागीर पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ली पयली चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, पयसनान दिवंक क्रिस्तान म्हाका पाठोवंक ना, पूण शुभ वर्तमान पुरवून धाडला आनी क्रिस्ताच्या खर्चाची खुशी तोपय जावंक ना. मनशाचे जाणवायेचे पुत्राचे ते परबोट करून ताणें म्हाका पाठोवंक ना. इबाड जातात तांकां पुरसाची शिकवण म्हणल्यार एक दिशेपण, पूण तारण मेळना तांकां मुगे आमकां ती शिकवण देवाची सोबती. कित्याक कशें बरयलेलें आसा, जाणाऱ्याचे जाणवायेचो हांव भस्म करतलो आनी बुधवाराचे बुद्धीचो हांव नाश करतलो. जाणार ते खूंय आसात, शास्त्री ते खूंय आसात, ह्या आमच्या काळाचे तत्वगिन्यानी ते खूंय आसात. ह्या संवसारांतले जाणवाय देवाचे पिशेपण कशें देखूंक ना जायत. परत म्हणल्यार देवान आपले जाणवायेन थारायलेले प्रमाणे संवसार आपले जाणवायेन देवाची कळोवक घेवंक शकलो ना देखून आमी परबडटां ते निरोपाच्या पिशेपणाचे वरवीं भावा देवतल्यांक तारण दिवन देवाची खुशी जाली. विदेव लोक खुणा मागतात आनी ग्रीक लोक जाणवाय सोदतात, पूण आमी परबडटां तो पुरसार खेळायलो क्रिस्त, जो जुदेवांक कांटाळो आनी ग्रीकांक पिशेपण. पूण देवाचे आपणे आसा तांकां, जुदेवांक कशें ग्रीकांक हो क्रिस्त देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. बरेंचें कितें देवाचे पिसाय दिसता तें मनशाचे जाणवाये परस अदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची पस्पताय दिसता तें मनशाच्या बळा वरवीं अदीक बळीश. देवाचे बरें आतांच आयकल्या देवाच्या उतराक सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार कुपोट भरल्या म्हणुया. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार कुपोट भरला. बऱ्या मनशान सर्वेस्परा मुखार संतोषाच्या फुलां जोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशान कसली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका देण घालतात. दाकाराची मेनोरी धरून ताका सोद गितां गायात म्हणुया. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार कुपोट भरला.
सर्वेस्पराचे उतर परस्परे सुगरिताची कर्तृत्व विश्वासीपणाची आणि नीट प्रमाणिकपण ही दोन्ही त्याच्या भोगाची सर्वेस्पराचे प्रीती संसार उपोट भरला म्हणूया सर्वेस्पराची प्रीती संसार उपोट भरला राष्ट्राची मांडणी सर्वेस्पोस दिसपटायका वर्गाची कल्पना तो निर्फळ करून सुटता पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सांबाळ शासनाची ताच्या काळजाचे पत्रे शासनिक तोपतात म्हणूया सर्वेस्पराची प्रीती संसार उपोट भरला सुगरी रवी मनुष्याच्या पितामुखार खात्रीन उभी राहून मागणी करून जागरूक राहावा सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं मातेवा कर्मणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली आपल्यो दिवड्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवारी भाशेन सोटीचे राज तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो 5 पिसाट आंकवाऱ्यांनी दिवड्यो घेतल्यो खऱ्यो पूण आपणा बरोबर ते घेतले ना शाण्यांनी दिवड्या बरोबर आपल्या आयदनांनी तेरूय व्हेले न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगळ्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो पूण मध्यानी बोबाळ आयकूंक आयलो पळयात न्हवरो पावत येता ताका स्वागत दिवंक भायर सरात तेन्ना त्यो सगळ्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपल्यो दिवड्यो तयार करूंक लागल्यो पिसाटांनी शाण्यांक म्हणे तुमचे इनेतेर आमकां दियात आमच्यो दिवड्यो पालवतात पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावशी तेल ना जायत विकतोल्यागेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें त्यो तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वसऱ्यान भितर गेली आनी दार बंद जालें उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो सायबा सायबा आमकां दार उगड पूण ताणें जाप दिली हांव तुमकां खरेपणी सांगतां हांव तुमकां वळखना म्हणटच जागृत रावात कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नोकळात जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें मोगाच्या भावा भयणींनो आमची बूद आमची जाणवाय आमची फिलॉसॉफीज आमची कन्विक्शन्स जायते फावटी आमकां कितें करचें कितें ना करचें हें आमकां सांगता आनी आमच्या जिवितांत आमी वस्तू करतना हें सगळें आमच्या मतीन जें आसा तें आमी आयकता आनी त्या प्रमाणे आमी फुडें चलता बाबा भयणीनो भाग्यवंत आगुस्तीन
त्याच्या आवयची परब आमी कालच्या दिसा मनयल्या. भाग्यो मोनिका कातोलीक धर्माची एका अनबावळतेपणाचो लग्न जाल्या उपरांत आगुस्तीन तिचो पूत तिणे ताका ख्रिस्ती शिकवणेन वाडोवंक प्रयत्न केलो. पूण मोगाच्या भाव भयणांनो आपली जाणवाई बरोवन आपले कुदीन बरोवन आपल्या वायट संवयांक लागून तो दुसरी वाट धरता, वायट जिविताची वाट धरता. मॅनिकेनिझम हो सेक्ट तेन्ना फामाद आसलो आनी ह्या धर्माची वाट तो धरता. आनी तेन्ना कितें जाता काय आपले जाणवायेन आपले गिन्यानान जे कितें तो सोदूंक चिंततालो देवाचे बाबतीन ह्या संवसारा बाबतीन जे कितें तो सोदतालो ताका कांयच मेळना. वळतेच जाल्यार वायट जिवीत तो धरता. तशें फामाद बुक्स जावन आसात द कन्फेशन्स आनी द सिटी ऑफ गॉड. कन्फेशन ह्या बुकान तो आपल्या जिविता वयर बरयता कशे भाशेन वायट रस्त्यार तो गेलो, कशे भाशेन देवा सोशिलो तो पयस पयस गेलो. आनी मोगाच्या भाव भयणांनो ह्या आख्ख्या बुकान देवाचें गिन्यान देवाची जाणवाय ताका कशी फावो जाली, कशे भाशेन सगळे ताचे चिंतना सगळे ताचे आवडे सगळे ताचे संवय सोडून जेजूचो पाटलाव ताणें केलो तो ह्या बुकान बरयता. हाचे पयलें वाचप आमकां बरे भाशेन हेंच कितें आमच्या जिविता फुडल्यान घालूंक आमकां आपयता. जाणारांचे जाणवायेचो हांव वस्तू करतलो आनी बुद्धवंतांचे बुद्धीचो हांव नाश करतलो. देवाची वळख घेवंक तो मनीस जाणवायचो मनीस केन्नाच पावचो ना. कित्याक देवाची जाणवाय आमची जाणवायेक उठोवंक जायत्या मनशांनी प्रयत्न केलो पूण तांकां गमलें ना. मोगाच्या भाव भयणांनो आमच्या जिवितांत वडीक जायते फावटी म्हजे वायट संवय आसात. हांव दुसऱ्यांची फकाणां करून तांची लॉस करून हांव फुडें सरता. म्हाका दिसतलें हांव जेन्ना दुसऱ्यांची फकाणां करता हांव दुसऱ्यांक हांसयता पूण ज्या मनशाची हांव फकाणां करता त्या मनशाक हांव दुखयता. म्हाका घडीक राग येता. हांव घडीक चिंतलों म्हजो राग हो राग बरो. ह्या रागा वरवीं दुसऱ्याची गोदळणी जाता, दुसरो बरे वाटेन येता पूण ह्या रागा वरवीं हांव जायत्याक दुखयता, जायत्याक खंती बरीच करता. भावा भयणांनो जिवितांत आमचे जायते फावटी कन्विक्शन्स आसतले, वायट संवय आसतल्यो जे जायते फावटी दुसऱ्याक दुखयतात, देवाक दुखयतात. भाग्यवंत अगुस्तिनाच्या जिवितांत तेंच घडलें. जें कितें तो करतालो ताची आवय ताचे खातीर दीस रात मागताली पूण जें कितें तो करतालो तो परतून परतून ताका देवा सोडशिलो, एकामेका सोडशिलो, पयस सोडटा. भाव भयणांनो आमच्या जिविताचेर आयच्या दिसा ह्या दिसा बलिदानान आमी नियाळ करुया कितें म्हज्या जिवितांत आसा. म्हजी सुबेरबाय, म्हजें घर, म्हजी बूद, म्हजें गिन्यान, म्हजे वायट संवयो, म्हजें जिवीत चलयतात काय. भाग्यवंत अगुस्तिना भाशेन जें कितें आमकां सतायता तें आमी उक्तीपणी बापाक भेटुया, देवाक सांगुया आनी देवाचेर आमचें जिवीत घालून आमी आमचें फुडलें पावल मारूंक प्रयत्न करुया. तर हेंच करून देव बापाची कृपा आमकां दर एकल्याक ह्या मिसा बलिदानाक मागुया. दानोत्तराची वेळार तयारी घेऊया. C28 पेज 40. C28.
sola loro cantarà. Alleluia, Gesù, tutta l'Europa, ma penseremo di sopportare. Alleluia, già tutta te Alleluia, già tanza te Dunia soia cori, aviso bene, dunia caripete, cielo मोच्या भावा बहिणीनो मोच्या आणि तुमच्या बलिदान स्वर भगीदा देवा बाबा मानता तसे जावा म्हण मागा त्या तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात मोहिमे आमच्या मनात पवित्रतेचा हवा सर्वेश्वर मानतो. कोणवाड्या बाबा आम्ही तुका भेटयता ते बलिदान आमचे सोडवणीच्या उगडासाचो संस्कार भोगतीन आम्ही तातून वांटो घेऊ आणि हे परी जावं आमकां एकपणाची खुणा आणि प्रिती मोगाची गाण ही आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो आमची काळजा उबारूया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासया सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सोर पदवीदारा आणि शासनाच्या देवा सोर काळी आणि सोरवथाय जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं आम्ही तुका दिनवासून पावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत अगस्तीन तुझ्या भक्ताच्या माना ही परब समोर तुझे पवित्र सभेक तू फावो करताय ताचे गुण्यावर जिवीत आमकां ती दिता ताचे शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तू सांबाळटाय देखून देवदूता आणि भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान घडवून नितेने पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीक खुश मरण सोसून पयचे आदी ताणें उदो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुम्ही समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुमची.
तेच पुरी जेवण सगळंच ताणें खास घेतली. तुका नव्याक दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सोमेसल्यात आनी हातल्यान घेयात. ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणीक कोरोनाचें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेसलूच्या बसत ते वारोवते. हे म्हज्या उगडासा कुरात. भावार्थाचो गोठूया बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवटना आमकां समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Sorespera anche predomicili di Salli, Jepovice Vicebrasco, Francis Amjavagian Baba, Philip Neri Amjagori Baba, आणि सगळे रीती वर्गाबरोबर तिका प्रतिमोगन पुनरुज्जीवनपणाचो बोलबो सुद्दां केल्या. उदी करून 3 वर्सां वाडी करून गेल्या. कायतानो सुभाव 1200 तशेंच 1 वर्स वाडी करून गेल्या. डॉरीस गोम्स आणि सोपल्या चौकी सदान रिपेलो तांकां तुजे शेवटी मेल्या सनेसा तुजे पोरचोडी मुखाबोट पळोवंक फावो. आमा सोमेस्ताची ह्या मिसाच्या बलिदानान अडचमुलान वांटो घेतल्याची आज आपलो वाडदीस समृद्धऱ्या दिलोशा गुलासो, एन्थनी मास्करेनस आणि फातिमा सिल्वेरा तेच बरोबर आपल्या बरी भलायकी मागतल्या सुकुलिना फेर्नांडीस, Maria Augusta Fernandes, Carlos Fernandes, Peter Silveira आणि त्याच्या कुटुंबाक सगळ्यांक बरी भलायकी फावो. आगवार बरी देवाची वाईस खातीर तेंचो पोती बागेन सुचे बागेन दोन पदां आनी सोद काडी तुका मनवले सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां तांच्या समाधान तुजी मोहिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पिता. त्या शेसूर साता त्या शेसूर पवित्र आत्म्याच्या एकवटान स्वर्गोदर बापा स्वर्गोदर आनी गोयगोय तुका आसाच्या सासना. आमच्या सुगंधाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयले प्रार्थना गीत घेवन म्हणया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत आसा तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आमकां दी आनी आमचे चुकलेले बक्षिसा तशी आमची पातकां बस आनी आमकां वायटांतल्यान वाडोवनाका पूण वायटांतल्यान आमकां वाडय. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतेन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल.
आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दी देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढले आमची कामतवत देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढले आमची कामतवत देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ही शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान सोबती आमी सुभागी सगळ्यात प्रेमाचे डोळ्यांचे म्हाका फावरा तुझ्या काळजात म्हाका लागली Jesus आमच्या कर्तव्यात जायन जाऊया P4 page 49 P4 आत्मीक उमेवां खातीर मागणी बोगळाचे सण तुंबो पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंक हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां ही घडये तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका विंगयतां आनी आख्खो तुका एकवटतां तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवनाका आमेन प्रार्थना बापा आमी जेजूचे सांदे आनी ह्या पवित्र जेवणाक जिवन जेजूक आमी घेतला जाका आमी शिवला ताची कूड संपूर्णाय आमी जावचे खातीर ताचीच पवित्रताय ह्या जेवणा वरवीं आमचे भितर वाडो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सोर पदवीदार देवबा आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा R70 page 183 R70 Jesus,
Amen.